पडटा जाल्यार टायम पडटा. मार्केट कितले 55 वर्सां कितें जालें. हो पयलीं हांव हांव रिसंटली एक वर्स जालें हांगा. Today he is using the maximum benefit. व्हाळार घर बांदप म्हळ्यार पयलीं व्हाळान ताणें फूल व्हाळाचेर एक रूम काडले आनी ब्लॉक घातले की सर उदक. बोट फक्त आमकां दाखयता. Okay, thank you, thank you sir, thank you. Okay sir. ए पाणंदेकर साहेब, तूं राव मरे मातसो. ओ साहेब, ओ पाणंदेकर साहेब, तूं मातसो राव मरे एकूच एकूच सेकंड. आमदार, आमदार. ना, आयक आयक. आमदार उलयता, आमदार. अरे, तूं तुमची सायडीचे सांगा रे आमकां. सर, तुमी कितें उलयताले? ते आसा न्ही, आमदार आसा, आमदार उलयता. आमी उलोवंक शकना. हांवें उलयलें. आमदारान कितें इन्फॉर्मेशन दिली आसा. आमदारान घाल्ले प्रपोजल तुमी पास करताले मरे. एक मिनट. सर, आयज तुवें एक इन्स्पेक्शन घेतलें हायवेचेर आनी various issues you have taken up. What are the issues आनी what are the problems here? आयज आमी कोर्ताली नॅशनल हायवे, कितलीं वर्सां जालीं सदांच आमचे ते वेलंकनी चॅपल आसा सुत्रान, हांगासर उदकाचें सदांच प्रॉब्लम जातालो. आनी हो ह्या इश्यूआक लागून आमी जो आतां मनसून स्टार्ट जावपाचो जालो, ऑलरेडी मनसून स्टार्ट जालो म्हणल्यार जाता, ताका लागून हांवें ऑफिसरांक जे आमचे हायवेचे, नॅशनल हायवे ई, ए, जे, बाकीचे WRD, A E, sorry, जे, तशेंच डीपीएलाचे ऑफिशियली ऑफिसर हांगासर आयिल्ले आनी तांकां घेवन हांवें तें कितें आमकां लास्ट टायम कितें जालां तें आयज हांवें ताका दाखोवन दिलां. आनी ताका भरपूर खबर आसा, लास्ट टायम इतले उदकाचो इतलो प्रॉब्लम जाल्लो, लोकांक इतले त्रास जाताले जे आमचे कपेल आसा, वेलंकनी चॅपल आसा, ते उदकाक लागून लोकांच्या घरान देखून उदक वयतालें. तें हांवें आयज ताका दाखयलां आनी तांच्यान सांगलां, म्हाका सांगून दिलां, बाबा तुमचें काम म्हाका जाता ते भाशेन आपूण करून दिता म्हणून. आनी दुसरें म्हटल्यार आमचे केलोसी जे विलेज आसा, जी पंचायत आसा, तो तो रोड आसा डिविजन 6 केसरवाल, तो सारको सकयल वयता. ते रोडाक एक लिंक आसा आमचो नॅशनल हायवे. जेन्ना आमी मारगांव वयता तेन्ना नॅशनल हायवेक आमकां केलोसी लोकांक प्रॉब्लम जायना. जेन्ना मारगांव सावन टू कोर्ताली येता आनी आमी केलोसी सकयल देंवता केसरवाल, थंय लोकांक भरपूर प्रॉब्लम जातलो, कित्याक हांगा तो रोड जो आसा, तो लिंक रोड जो आसा, ते क्रॉसींग जावपाक मेळना. ताणें आमी ताका पीडब्ल्यून ताका सांगलां, बाबा असो असो आमकां लिंक जावपाक. तेंच्यांनी एक सोल्युशन दिलां. तें सोल्युशन म्हणल्यार तें एक service road left hand side, जो केसरवाल हॉटेल आसा ते सायडीन आमकां सर्वीस रोड दिता म्हणून सांगलां. आनी म्हाका दिसता तो सर्वीस रोड दिलो जाल्यार आमच्या लोकांक मातशें सोंपेपण जातलें. नाजाल्यार आमकां टील केसरवाल टू कोर्ताली सोत्रान रावंड मारून परत आमचे ते केलोसी लोकांक आमकां त्रास जातले. आनी तिसरी वस्तू म्हणटा ती आमची आमचे शेतकार भाव भयणांक आमकां भरपूर त्रास जाता. ते म्हटल्यार हांगासर ती पायपां जी आसात, जी नॅशनल क्रॉस पायपां आसात, म्हाका दिसता सात कितें ती क्रॉस ड्रेनेज आसा आनी ती सातूय जी ड्रेनेज्यो आसा त्यो शेतान आसा, त्यो आमच्यो सारक्यो चॉकअप जाल्या. तितून उदक सारकें फ्लो जायना. आनी त्योय ताका आमी दाखयलां. आमी ताका सांगलां, पीडब्ल्यूचे ऑफिसर आसा तांकांय सांगलां आनी बाकीचे आमचे डीपीएल आहाय तांकांय सांगलां, ह्यो आमकां तेणी कालवट करून दिवचो. जर तर आमकां कालवट करून दिलो जाल्यारूच आमकां दिसता आमची शेतां बरीं उरपाक शकता. नाजाल्यार आमची शेतां आमकां दिसना की आमची जी लोक शेतां रोयता ती रोवपाक फुडें पावचे ना. ताका लागून हांवें सांगून दिलां, बाबा जाता तितले बेगीन की आमकां कालवट घालून आमकां एक पांच तर आमकां कालवट जाय आनी पांच तर कालवट करून आमकां दिवचें म्हणून. ताणें सांगलां आपूण प्रोसेस स्टार्ट करता म्हणून. सर, हेजे पयलीं जे उदकाचे प्रॉब्लम जाताले, there was some problem with the drainage. As we have seen you going personally inspecting all the drainage, all those pipes are all blocked. They have assured you that they will take up the work before monsoons. What are their plans now? तेंच्यांनी सांगलां जाता तितले बेगीन आपूण पावसाचे पयलीं सगळें क्लियर करता म्हणून सांगलां. ऑलरेडी तांणी स्टार्ट केलां, पूण तरी आसतना तेंचे वयर तेंची माती काडटा, ती माती देखून हांवें तांकां सांगलां बेगीन काड म्हणून, कित्याक एकदां पावस पडलो ती माती सगळी रस्त्यार लोक खंयच्या टायमार पडपाक शकता. ताका लागून ताणें सांगलां आपूण जाता तितले बेगीन आपूण काडटा म्हणून. सर, आनी एक इंजिनियरान थिंगा एक सकयल कॅच पीट दवर आनी उदक पास जावपाक, because the water should not come down, so anything on that they have said? आं, ताणें ते एक आमी एक प्रोपोजल मांडला. तें कपलाकाचे ओपोजिटूय जें आसा तें ताका आमी कितें म्हणटा तें आमचो कल्वर्ट बॉक्स ताणें तें घालता म्हूण सांगला. कल्वर्ट बॉक्स घातलें जाल्यार म्हाका दिसता प्रॉब्लम लोकांचो सॉल्व जातलो. Sir, anything on the speed breaker थिंगा? You are saying about some speed breaker that you want to install at that cross. हांवें ताका एक्सिडेंट जाता म्हणटाले न्हू सर? हांव एक्चुअली ताका ऑफिशियली ताका हांव तें लेटर करतलो. आम थंय वचना, पूण नेक्स्ट टायम ताका हें करून लेटर करून पर्सनली एज एमएलए म्हणून हांव ताका लेटर करून हांव ताका इन्स्पेक्शनाक हाडून मागीर हांव सांगता. The three proposal that you will put with the government. Officially हांव ताका धाडटलो. Thank you, sir. आतां बाब एवरी टायम पळयता की इन्स्पेक्शन जाता. लास्ट 4 वर्सां जालीं इन्स्पेक्शन जाता आनी हे इंजिन आसा तो कांय जायना. एवरी टायम फ्लडींग जाता जाता. सो तुमकां दिसना की व्हडलो ब्रीज बांदता पूण ते सादी कलवड जायना? हांगासर कालवड लास्ट टायम 4-5 वर्सां प्रॉब्लम जायत आसलो, पूण आतां जाता ती भशेन हांवें ताका सांगलां, इन्स्ट्रक्शन दिलां, जाता ते भशेन आमकां लास्ट टायम जालें ते भशेन आमकां प्रॉब्लम जावपा नाका म्हणून ताका ऑलरेडी हांवें तांकां सांगून दवरलां आनी ते तेणें सांगलां आपूण जाता ते भशेन प्रॉब्लम सॉल्व करतलो. कितें अशें नजरेक येयलें? पायपान माती गेल्या, कितें अशें नजरेक येयलें? माती वचून ते आख्खे सारकी चॉकअप जाल्ली आसा आनी हांवें ताका दाखयलां पर्सनली. हांव सकयल देंवन ताका दाखयलां, अशी पायपां सारकी चॉकअप जाल्ली आसा आनी ताणेंय पळयलां आनी एमर्जन्सी ताणें मॅन पावर घालून ताणें काडटा म्हणून सांगलें. वेदर ही पायपां वयर आहा काय सकयल आहा? ना, शेताचे प्रॉब्लम कितें, हांगासर सगळें चॅकअप जाला न्हू पायपां, सगळीं पायपां दिश्टी पडटा. हितून उदक सारकें फ्लो जायना. तितून सगळें रेब भरलेलें आसा भितर, तें काडपाक जाय. हांव तें हितून म्हाका तें काडपाक थिंग गेलें जाल्यार म्हाका दिसना तें चिखल तो भायर येतलो म्हणून. आमकां तो सारको मेन म्हणटा तो कालवट जाय. एका कालवट जालें जाल्यार आमकां प्रॉब्लम सॉल्व जावंक शकता आनी आमच्या लोकांची शेतांय बी बरी जावपाक शकता. नाजाल्यार आतां शेताक कितें प्रॉब्लम जाता उदकाचो? उदक भरोन उरता, उदक फ्लो जायना न्हू, उदक भरोन उरता अशी आनी ती मोटी माती जी आसा, चिखल जो आसा तो सारको मोव जावन पडटा. तितून आमची मेशिनरी देखून आमकां प्रॉब्लम जाता. जी आमी मेशिनरी, हार्वस्टींग मशीन जावं मागीर ट्रॅक्टर, ती घालपाक मेळना आमकां. सगळे लोक हे आमची ती मेशिनरी आहा ती भितर वयता, चिखलान भितर भरता आनी आमकां ती शेतां बसपाक बी मेळना, त्रास जाता. पूण तुमी हॅपी आहा विथ इन्स्पेक्शनाचेर? हांव सद्याक हॅपी आसा, पूण जेन्ना काम जातलें बरें, लोकांक बाबा बरें काम बरें केलां, तेन्ना आमी हॅपी जावपाक शकता. आतां पयलीं हांव कशें सांगतलो हॅपी जाता म्हणून? जावपाक शकना न्हू. पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक तुमी मेळटले? ना, आमी ताका पर्सनली हांव वचोन मेवतलो, कित्याक हे सगळी डिफिकल्टी हांव ताका सांगतलो आनी हांव पर्सनली वचून ताका मेळोन म्हजें रिप्रेझेंटेटिव तें हांव ताका दिवपाक जाय, तें हांव दितलो. Thank you, sir, thank you. उलयता. उलय, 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 उलय. As a villager, as a villager. Continue करूं. म्हाका उदीक भरता, लोकांच्या घरान उदीक वयता, शेतांक त्रास जाता. कितें अशें सांगूंक सोदता? हय, शेतांत आमकां जायतो त्रास जाता. आमी शेतकार, आमी खूब वर्सां शेतांत त्रास जाला because of ते वॉटर. आमचे एमएलए बाबान सांगलां ते भाशेन हे जे कालवड आसा, पायपां सगळीं जॅम जाल्ली आसा हिंगा माती भरोन. ताका लागून तें उदक फ्लो जायना आनी ती उदक भरोन मागीर शेतां सगळीं कुसोन वयता. ताका लागून पिकावळ बरी जायना. शेतांक लागून जायते लोकांक त्रास जाता. आनी एक सांगून दिसता म्हाका, आमचे एमएलए बाबान उलयला, जो हांव वॉर्ड मेंबर हेजो, वॉर्ड नंबर 7, थंयसर ते कपला कडेन उदक भरता तें जायतीं वर्सां, तीन तीन वर्सां, 4 वर्सां ते प्रॉब्लम जाता. उदक भरोन भरोन एक कपेल आहा तितून वयता. गेले ते फावटी हांवें म्हज्या हातीन दोगून ती माती काडली. कोणी आमचें अशें करून आजून पासून इम्पोर्टंट म्हणटा तें दिवना आनी इंट्रस्ट घेवंक ना तेजेर. एवरी इयर तेंच तेंच तेंच. लोकांचे इतले बोवाळ जातालो. लोक म्हणटाले आमी पंच आतां कितें करता, एमएलए कितें करता, कितें करता, ते प्रॉब्लम सॉल्व जायना. पूण आतां आमचो बाब आंतून बाब एमएलए, न्यू एमएलए येयला आनी म्हाका दिसता हें काम तो जरूर करतलो, कित्याक काम करपाचें ताका जाय. तुमी झेडपी आसतना तेणी इतलीं कामां केल्यान ती सांगूंक जायना. आख्खे कोणकाय कॉन्स्टिट्युएन्सी चोवपाक गेले जाल्यार तेणी जायते झेडपी आसतना काम केलें आनी झेडपी आसतना तो इतलो काम करता जाल्यार एमएलए जावन कितलीं काम करता तें आमच्यान सांगूंक जायना. आनी I am very happy आमकां न्यू एमएलए मेळ्ळा म्हणून आनी आमची कामां, गांवची कामां तो करतलो. Thank you. Thank you.